आयतार 27 ऑगस्ट सद्याकालाचो 21वो आयतार मुखेल वोड ह्या कडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो। नियाळाक आदार। सभा म्हणल्यार एकठांय जावंक आपयल्ल्या लोकांची जमात वो सभा। हिब्रू आनी आरामायक भाशेन काहाल आनी ग्रीक भाशेन एक्लेजिया म्हणटात। आदल्या करारांत देवान इजिप्ताच्या गुलामपणांतली सोडयल्ले परचेक ती आपणे विंचून काडलोली आनी एकठांय केल्ली परजा म्हूण दाखोवंक काहाल हें उतर लायता। पयल्या वाचपांत देवाच्या वाटांनी चलतल्या एलियाकिमाक दाविदाच्या राजनिवासाचो कारभारी अशें चावी ताच्या कांदार दवरतलो म्हूण देव इसायास प्रवाद्या उदेशी शेबानाक कळीत करता। भाग्यवान पावलू देवाचे गिरेस्कायेची जाणवायेची आनी गिन्यानाची खबर सांगता। सगळें देवा कडसून आयलां आनी सगट ताचे उदेशी आनी ताच्या पासत जालां म्हूण आपले चिटींतल्यान रोमकारांक परगोडटा। शुवर्तमानांत लोक जेजू विशीं कितें म्हणटात तें आयकल्या उपरांत जेजू शिसांक विचारता। तेन्ना पेद्रू जबाब दिता, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत। जेजू म्हणटा, तूं सुभागी, म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां। तूं कडप आनी हांव म्हजी सभा ह्या कडपाचेर बांदतलो। जेजूची पवित्र सभा तूं आनी हांव दर एका क्रिस्ती भावताचेर दरलोली आसा आनी जेजू सदांच पवित्र सभेंत आसा म्हणटच आमचें जिवीत मोगाचें, भोगसण्याचें, दुसऱ्यांच्या उस्क्यान भरलोलें आनी भरवंसो दितलें करून पवित्र सभा जिवाड सांबाळुया। म्हजो ठाराव। हांव म्हज्या बऱ्या जिविताचे वागणुकेक पुरवी बरो पवित्र सभेचो वांगडी जातलों।